हाय आनी हॅलो समेस्तांक, हांव आसा अश्विन डिकॉस्टा. युकेच्या नॉटिंगहॅमांत आसचें एक क्रियाळ असोसिएशन म्हळ्यार मुका, म्हणजे मँगलोर युनायटेड कोंकणी असोसिएशन. आनी हें असोसिएशन फाटल्या सबार वर्सां सावन बऱ्यांतलीं बरीं कार्यक्रमां थंयसर आयोजन करूनच आसात. कोंकणी आमची मायभास हिका हुरोवचें एक बरें प्रयत्न थंयसर सदांनीच चलून आसा. आनी ह्या वर्सा 20 वर्सां संपोवच्या ह्या संदर्भार वॉयस ऑफ कोंकण म्हणलें एक global Konkani online singing competition ती आयोजन करून आसात. आनी ह्या स्पर्ध्यांत तुमी पार्टिसिपेट करीजे तर तुमकां 18 वर्सां येदोळच जावन आसा, म्हणजे you need to be 18+ to participate in this contest. देखून बेगीनच www.mukanottingham.org ह्या वेबसायटाक तुमी वचचें आनी थंयसर रजिस्ट्रेशन करचें. रजिस्ट्रेशन करूंक आखरेची तारीख जावन आसा जुनाची 30 तारीख, देखून चड वेळ ना, बेगीन वचून रजिस्टर करा. ह्या स्पर्धेचे नियम, रुल्स अँड रेग्युलेशन्स तुमकां त्याच वेबसायटार पळोवंक मेळटले. ह्या स्पर्ध्यांत 5 भाग आसतले, इन्क्लुडींग दी ऑडिशन्स रावंड. बऱ्यांतली बरीं इनामां येदोळच घोशीत केल्यांत, जावं ती नगदेन इनाम आसा, ट्रॉफीज आसात. आनी एका चल्याक आनी एका चलयेक the king voice of Konkan आनी तशेंच the queen voice of Konkan म्हणलें बिरुदी लाभतलें. तितलें मात्र न्ही, तुमकां युके वचून प्रदर्शन करचो एक बंगराळो अवकाशय लाभतलो. तशें आसता इतलो बरो अवकाश खंडीत होगडाय नाका, तूं बेगीन रजिस्टर करा, जाता तितल्या व्हडल्या मापान पार्टिसिपेट करून ह्या एसोसिएशनाक तुमचो पाठिंबो दिया. तुमकां तुमच्या समेस्तांचें बरें जावं दी, कोंकणीचें बरें जावं दी. देव बरें करूं.